One of Mapsa's busiest public spaces is now raising serious hygiene and public health concerns. Vendors and customers near the Mapsa fish market say unhygienic wastewater has been flowing through the area, creating foul conditions and fears of possible disease outbreaks. And as complaints grow louder, questions are being raised over civic maintenance and sanitation monitoring in one of the town's key commercial zones. म्हापशेचे नुस्तें मार्केट बरेच फामाद आसा आनी कितलेशेच लोक हांगा सकाळी फुडें तशेंच सांच्या वेळार सुद्दां नुस्तें घेवपाक येता. एक फेमस अशें फिश मार्केट आसा आनी सध्या आमी आसा फिश अँड मीट मार्केटाच्या कॉम्प्लेक्सान आनी सकयल जे आसा सगळे नुस्तेकार आपले नुस्तें विकपाक बसतात. तशेंच जे फर्स्ट फ्लोरार आसा थंय हांगा मटन चिकन तशेंच हे सगळे हांगा विकले वयता. आणि हे आमी पळोवपाक शकता जे मटन चिकन धुल्या उपरांत सगळे जे उदक आसा हे सकयल फ्लो जाता आनी ह्या खातीर खंय तरी हांगा जे घाण आसा ही निर्माण जाल्ली आसा. सगळे सिवरेजीचे उदक हांगा एकीकडे एकठांय जाला आनी हांगा घाणीचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. ह्या मार्केटा भायर आमी पळोवपाक शकता भाज्येकार तशेंच बाकीचे जे वेंडर्स आसा ते हांगा आपले भाज्यो विकपाक बसता आनी ह्या खातीर ह्या सगळ्याचो तांकां बरोच त्रास जाता. हे घाणीन आमी पळोवपाक शकता किडी पडिल्ल्यो आसा आनी ह्या सगळ्याची घाण तांकां घेवचें पडटा आनी ह्या खातीर तांकां बरोचसो प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगिना हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा, कारण म्हापशेचे नुस्त्याचे मार्केट हे बरेच फामाद आनी हे फक्त म्हापशाच न्हू जाल्यार पुराय गोंयभर फामाद आसा. हाच्या नितळसाणी कडेन खंय तरी आयज लक्ष दिवपाची अत्यंत गरज आसा. Vendors say the situation has not only created unbearable foul smell and unhygienic surroundings, but has also raised fears over contamination and public health risks in an area where large number of people gather daily for the purchase of fish and meat products. Many traders argue that such conditions directly affect both business and public confidence. Customers are reportedly expressing concern over hygiene standards, while vendors fear prolonged exposure to contaminated wastewater could create larger sanitation problems during the approaching monsoon season. हांगासर आतां वयर तेंची हेजे आहा पळय चिकन बी कापतात आनी हे नुस्त्याची भीती सैवेज अक्षरशः भायर सरता. भायर सरून हांगा आतां आमी उबे रावल्या पळय ते अक्षर हांगा घाणी मारता आनी फाटल्यान तेंचेर चेंबर आहा ते चेंबर बी सगळे भरोन वत्ता आनी तेज्या फुडल्यान लोक कांदे बटाटे बी विकतात. म्हणजे आमची म्हापश्याची बाजाराची दुर्दशा जाल्या पळय ती सांगूंक सोपची ना. एक म्हाका दिसता एक बूक एक लेसन कसो जातलो तो लेसना वयर जातले ते अशी परिस्थिती म्हापशाची. तितूंतल्या तितूर हांवें फाटल्या फावटी आमच्या एका कलिगान फ्रेंडान ती कंप्लेंट दिल्ली हेल्थान बी. ते हेल्थाचे मनीस बी येयल्ले हांगा आनी तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लें, पण मागीर कितें जालें इन्स्पेक्शन कितें जालें ती म्हाका दिसता फायल खंय मेळ सांडल्या बी जाल्यार कोण जाणा ती अशी परिस्थिती जाल्या तेंची. तेका लागून हे आमचे हेल्थाचे डिपार्टमेंट आनी कोण लागतात पळय ते असले तांकां दिसना. आमचे बारीक कितें आहात न्ही बारीक लोकांचे जाल्यार रोखडे ते एक्शन घेवपाक येता. हे असो व्हडलो बाजार आख्खे हांगासलो लोक गांवचो लोक बाजारान येता आनी ही घाण पडलेली आसा हे तांकां दिसना. म्हाका दिसता ते डिपार्टमेंटाचे मनीस हांगासर केन्ना येयनान दिसता, बाजारानूय येयना आनी म्हापशान येयना आसतले ते ऑफिसांच्यान भायल्या भायर वयता आसता अशें म्हणचें पडटा. हांगासर ही सेवेज घाल्ल्या आनी भायर तेवटेन ते कांदे बटाटे विकतात. तीच घाण मूस बीस तेजेर बसतले आनी ते आमी लोक व्हरोन खातले आनी मागीर कितें मागीर प्रेम करप कोणा ते बरें न्ही हे बरें न्ही हेंची खरी चुकी. तेन्ना हांव तांकां रिक्वेस्ट करपाचें न्ही हांकां डायरेक्ट वचून आतां न्ही गोलाक धरून भायर काडपाचें आनी दाखोवपाचें अशी परिस्थिती येयल्या. आमी खूब हेंच्या लोकांक मान्यता हात जोडटा हात जोडून फायदो ना. प्रत्येक फावटी आमी तुमकां दाखोवंक जाय तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखयता तुमी कित्याक बसल्यान. तेन्ना हांव तांकां सांगता हे ताबडतोब कितें आतां पावसान ते आनी सगळ्याक व्हांवून येतले सद्याच पळय. The incident has triggered larger questions over civic upkeep, sanitation infrastructure, and whether maintenance issues are being addressed only after they become visible public problems. Because in a market handling fresh food products every single day, even a small sewage leak is no longer just a drainage issue. It becomes a question of public health and accountability. Nitiksha Gaokar, Subhashish Govekar and Arun Naik for Goa 365.